टॅक्सी आनी पायलट रायडरां खातीर सरकारान नव्यान सुरू केल्ल्या मोबायल ॲपाक येरादारी समाजांतल्या कांय जाणांनी विरोध केला. जायत्या टॅक्सी आनी पायलट रायडरांनी ह्या ॲपा विशीं हुस्को उक्तायला आनी तांच्या कागाळीचेर उपाय काडपाची मागणी केल्या. टॅक्सी आनी पायलटांचो विशय अजून मेरेन सुटावो जायना. सरकारान हो ॲप आमच्या माथ्यार मारला. हो ॲप आमकां नाका. आमी रिक्षकारांक वा पायलटांक स्मार्टफोन वापरपाक येना. आतांची पिळगी रिक्षा चलोवपाक पळयना जाल्यार हो वेवसाय पुराय काबार जातलो. हो वेवसाय काबार करपाकूच सरकार उठला. रिक्षकार पायलटांनी एकमतान ह्या ॲपाक विरोध केला. आमी हांगा येवचे म्हटल्यार काल हांव हांगासर पायलटांक मेळपाक स्पेशली आयिल्लो आनी मेळटा आसतना हांव तांकां एकूच क्वेश्चन विचारलो की तुमकां ॲप जाय की ना जाय. हांवें स्टार्ट केलें फ्रॉम बेतीम टू म्हापसा, पण तेंच्यांनी एक तरी मनशान म्हाका सांगूं ना की आमकां ॲप जाय म्हणून. आनी हो जो ॲप आयज हाडला हो बेकायदेशीर हाडला, कित्याक तांकां सांगून येलें तुमकां रेनकोट आनी हेल्मेटां दिता म्हणून. आनी आमकां कशें येलें आरटीओन आफोवन की तुमची एक मिटींग घेवंक जाय, सगळें कितें करता सेम प्रोसिजर हांकां फॉलो केला. आरटीओ येयले खंय तांकां आफयलें आनी मिटींग आफोवन येलें, पण थंय वयता तांच्यांनी कमेंट केला तेन्ना आमी पळयलें की तांकां ॲप म्हणटा तो नाका म्हणून. सो ह्या गजालीचेर आमी तांकां मेळपाक येना, पण आमी पाठिंबो दिला टॅक्सीकारांनी. हो ॲप म्हटल्यार एक दुयेंस आनी दुयेंस हे परत ते ह्या पायलटाचेर लागले जाल्यार प्रॉब्लम. आज तो स्मार्टफोन दिता म्हणटा, स्मार्टफोन सुद्दां दिवन पायलट जेन्ना गाडी चलयतलो, पावस पडटा, रेनकोटान फोन आसतलो, ताका कशें कळटलें की आपल्याक ट्रीप येयल्या म्हणून. काय तो मोबायल काडटलो पळयतलो आनी पळयलो जाल्यार तुमचो एआय कॅमेरा ताका धरतलो आनी एआय कॅमेरा जेन्ना धरला तुमी 5,000 10,000 चलन मारतले म्हणटा ताका. जाल्यार कसलें नाटक, कितें करपाक कितें सोदता तुमी? म्हाजें इतलेंच मागणें, सगळे जे आमचे पायलट आसा, रिक्षाकार आसा, तांच्यांनी येता ते मंगळार दीस आझाद मैदानात आमी तुमकां मेळपाक येतले. आमी थंयसर मेळया, बरें उलावणें करया आनी तेचो स्टेप जो कितें आसा फुडें घेवपाचो आसा तो फुडें स्टेप घेवया. पण हेच्या तुमच्या माध्यमांच्यान एकूच मागता हांव, जो हो पायलटाचो प्रेसिडेंट आसा तांणी थंय येवचो, ताकाय क्वेश्चन करपाक जाय आमकां. तांणी येवचो नाल्यार तांणी रिजायन जावचो. म्हजो टॅक्सी म्हणून कितें तरी ॲप काल लॉन्च केला पायलटा खातीर. तर सरकारा कडेन आमची विनंती आहा की जो पळय तुमी कोण मनशाक घेवन तांचो कोण प्रेसिडेंट कोण म्हणटा पळय ठाकूर कोण, ताका तुमी घेवन तो ॲप लॉन्च केला पळय, तेच्या पयलीं तुमी ताका विचारूंक जाय आसलें की बाबा तुवें आख्खे गोंयकार पायलट जे आसा पळय तांकां कॉन्फिडन्सान घेतल्या वो ना ते. कित्याक काल आमी थोड्यांच्यो बायट्स पळयल्या की ते म्हणटाना आमकां रेनकोट व्हरपाक आपयल्ले म्हणून. आनी सीएम सरांनी म्हटलां की कोणाक रेनकोट जाय ते घे आनी चला म्हटलेले. पूण हेचे वयल्यान सिद्ध जाल्लें आसा की ह्या पायलटांक आख्ख्या गोंयच्या भरा कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. त्या खातीर आयज आमी उलो मारलेलो आसा आख्खे पायलटकार की मंगळारा तुमी आझाद मैदानाचेर सकाळीं 10 येवचो आनी तुमचो कितें आसा इश्यू पळय तुमी मांडचो थंयसर. आमी कोणाक फोर्स करचे ना की बाबा तुमी तो ॲपाक जॉयन जावनाका म्हणून. बाबा ते ॲपाचें कितें वायट कितें बरेपण कितें हें तुमकां सांगलां सरकारान काय तो ठाकूर म्हणटा तेणी तुमकां सांगलां जाल्यार तेणी पयलीं सांगूंक जाय आसलें त्या पायलटांक कितें तें. हांव सरकाराक एकूच सांगूंक सोदतां, जे आयज तुवें आमकां टॅक्सीकारांक तुवें फटयले तशें आमचे मोटरसायकलवाल्यांक जावं रिक्षावाल्यांक आमी तुमकां फटोवंक दिवचे ना. कित्याक तुवें आमकां जे मिटर घालून दिल्ले ते मिटर घालून तुवें आमकां पिश्यान काडले टॅक्सीकारांक, आख्खे जनतेक तुवें पिश्यान काडले. तुवें जनतेक दाखोवन दिलें की टॅक्सीवर कशें लुटता, ताका लागून आपणें ताका ट्रान्सपरन्सीक लागून एक मिटर घातलो. तुमी आयज पळोवंक शकतात आयज तांकां आमकां पिश्यान काडले, डिवायड केले ताणें आनी आयज सगळ्या गोंयकारांक घरांनी मिटर घातले. आनी तुमी पळयलां आसलें मिटराचेर कसले गेमी चलतात पळय सो हेतून आमकां कसलोच फायदो ना. जे मिटर म्हणटा ते स्क्रॅप जावपाक जाय. जर तर आमी सगळे टॅक्सीकार तर एक जाय जावं पायलट तर एक जाय रिक्षाकार, जाल्यार आयज आमी सरकाराक शेणोवंक शकता. ओके, म्हजें नांव पांडुरंग रेंगुर्लेकर. हांव 1982 टॅक्सी चलयतालो मोटरसायकल. तेन्ना 100 रुपयांनी पेट्रोल आसलें. अशें राजदूत मोटरसायकल आसली. 10 लिटर घातलें काय ना टँक फूल जाताली. आतां 60 रुपयान एक हाफ लिटर सुद्दां येयना. ते परिस्थितीत आमकां घरा कडेन सोदूंक येताले लोक, बाबा पणजे या, म्हापशा या, आई शिफ्ट जाले हॉस्पिटलान या. आतां हे पळय बाबडे आहाय न्हू तांकां बोटां दाखोवची पडटात. आतां येरोय करून थोड्या दिसांनी हे तर हे पेयले न्हू तांकां बोटां न्हू ती बोटांय कातरून उडोवची पडटली. कित्याक सांग आतां हे धंदो उरलेलो ना. आनी हांव नकळो हो सरकार कितें करूंक सोदता पळय तो, म्हाका दिसता सरकारान आमकां गोंयकारांक सगल्यांक काबार करपाचें हे यंत्रण दवरलेलें आहा. आनी हो पळय नेवो कोण येयला तेंचो, जो पळय आपूण तेंचो करतो धारता म्हणटा पळय, हे कोण न्हू हे आमकां लोकलांक सोंपयतले. आमकां ॲप काडला आमी कांय जावंक ना. सकाळी तो ॲप काडलो जाल्यार तुमी कशें तरेन पळयतले ते ॲपाचेर बिझनेस करतले आता मॅन्युअली चलता तशें.
हे आतां व्हडल्या व्हडल्या राज्यान चलूंक शकता न्हू. हांगासर बारीक आमचे राज्य आहा न्हू. आमचे बोडयो जायना. बोडयो जायना. आतां सायडीकच्या गांवांसून सगळे जाण आतां कोण रिक्षेन भोंवपी ना. सगळ्यां कडेन आतां प्रत्येक टायमार हे आमचे लॉकडावन जाल्ले न्हू तेन्ना लोकांचे कडेन गाडी आहा न्हू. त्या लागून गाडयोन रिक्षेन कोण बसना. एफान गेले जाल्यार ते आतां पळय ते वयतात थंयसरूच रावतात. आनी आमी आतां हांगासर सबंद दीस रावतात. 100 रुपया 150 120 रुपया 180 रुपयाचे भाडें मारतात. इतलेंच आनी कांय ना आमचें. ना ना आमकां यूज करपाक कळपाचो ना. तितले कितें सगळे जाण शिकलेले अशे ना रिक्षेकार. प्रॉब्लम म्हणजे आमकां आतां तशें पळोवंक गेल्यार सगळो प्रॉब्लम. हांगा आतां तशें काय भाडेय नासता आतां समज नासता. आनी एपाची आमकां खंयची भाडी मेळटली पाडला पायलटांक सोंपोवपाचो असो म्हाका तरी दिसता. सो हो जो वेवसाय आहा पायलटांचो जो वेवसाय आमच्या गोंयांत आहा आनी गोंयांत उरलेलो आहा हो वेवसाय आमी इतक्या समाजांक दिवचे ना. कित्याक खुबशे काल पायलटांचो आमकां कॉल येयलो आनी म्हणलो आमकां तुमचो सपोर्ट जाय हो वेवसाय वाचोवपाक. सो आमचो सरकाराक इतकोच म्हणणें आहा की तुमी तो एप काडला तो तुमी स्क्रॅप करात नाल्यार आमी सक्षम आहा हे पायलटांक घेवन आंदोलन करपाक आनी हो वेवसाय वाचोवपाक. थँक्यू. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.